तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया महिमानी स्तुती तुका जाऊन सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया येसू आज आम्ही सर्व तुझे लागी आयल्या वै जेजू तुझे लागी आमच्या जिविताक गरज आसचे सर्वस्व फावो जाता तुझे थंय आमकां गरज आसचे सगळें मेळटा देखून हो विश्वास खण घेवन आमी तुझे सरशी आयल्या आयच्या दिसा तुझे सरशी आयलेल्या या तुझ्या भावनांचेर जण एकल्याचेर तुझी नदर घाल आणि तुझ्या उदारपणांतले तूं ताका फावो कर जे कितें ती आशेतात जे कितें ती मागतात तें तांकां तुझ्या उदारपणान फावो कर म्हणून आमी तुझे लागीं परतता कृपे सागोरा दर्शन दी कृपे सागोरा दर्शन दे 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 तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या येसुमिया तुझे लागी आयल्या येसुमिया येसुमिया आम्ही तुझे लागी आयल्या नाही केवल तुझे तावन घेवंक बदलाक जें कितें तुझे तावन तुझ्या उदारपणाचो फळ जावन आमी खाण गेल्लें आसा घेतलेलें आसा तें तुझे तावन घेतलां म्हळ्यार सत वळखून घेवन आमची अर्गां स्तुती घेवन आमी हांगासर आयल्या येसुमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या हर एका ल्हान व्हड
उपकारां खातीर आमी तुका अर्घां दिता तुजी स्तुती घालता आमचे मेटां तुवें सांबाळल्याय आमकां बळ भलायकी तुवें दिल्याय मोतीचें समाधान तुवें आमकां फावो केलाय आमच्या जायत्या झुजांत तुवें आमकां जैत दिलाय आमच्या बोवारी आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधांत काळी मोडां उठलेल्या वेळार ती तुवें पयस केल्याय नितळ केल्याय ये जेजू आमी कोणा खातीर मागले आमी विनवण्यो केल्ल्यो त्यो तुवें मानून खाण गेल्याय आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागलां तांकां तुवें बरेंपण केलाय तांकां तुवें आधार दिलाय ये जेजू तुझे उपकार मेजून सकनांत आसले आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या हर एका उपकारा खातीर तुका आमी अर्घां दिता तुजी स्तुती घालता तुका आराधन करता आनी तुका महिमा दिता राया सर्गींच्या दर्शन दे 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 तुझे लागे आया ये सोम्या तुझे लागे आया ये सोम्या महिमानी स्तुती तुका जावं सदा महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या ये सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे तान उपकार घेवंक आमी आयल्या तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्घां दिवंक आमी आयल्या तितले मात्र न्हय ये सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे दर्शन घेवंक आमी आयल्या वय दर्शन तुझ्या मोगाचें दर्शन तुझे काकुळतीचें दर्शन तुझे जतनेचें दर्शन तुझ्या उदारपणाचें दर्शन तुझ्या देवपणाचें दर्शन तुझ्या बापाय सारखे जतनेचें वय जेजू हे दर्शन घेवंक आमी हांगासर आसा मोगळा जेजू जो कोण असलें दर्शन घेवचे आशेन घेवच्या विश्वासान तुका लागीं सरता तसल्यांक तें दर्शन तूं दिताय तर ह्या विश्वासान हांगासर आयिल्ल्या ह्या सकट भावा भयणींक तुजें हें दर्शन फावो जावं एक दीस त्या सर्गीच्या राजान रूप रूप तुका पळोवंक आमी पावतल्या आनी तो दीस आमच्या जिवितांत येता वरेक ह्या आमच्या संवसारी जिवितांत तुजें दर्शन आमच्या कश्टांत आमच्या नश्टांत आमच्या भिरांतेन आमची कश्टांची वाट समकत आसतना आमच्या पैणार आमकां निरंतरी फावो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं हे जेजू तुजे लागीं आमच्या देवा लागीं हे जेजू तुजे लागीं आमच्या राया लागीं
ये जेजू तुझे लागी आमच्या गवळ्या लागी, ये जेजू तुझे लागी आमच्या इष्टा लागी, ये जेजू तुझे लागी सर्गा संसाराच्या रचणारा लागी आम्ही कलतेपणे मागता. आमेन. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, भोगलाप तुका सुम्या जेजू, भोगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वर्षितां तुका सुम्या जेजू, वर्षितां तुका सुम्या वंदितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार 20वो अवस्वर वळ 1 ते 30 तुमी वाचतात जाल्यार थंयसर असलें एक गणित आमकां वाचूंक मेळटा. जेहोशाफ तो जुदाचो राय जावन आसलो आनी ह्या राया विरोध मोवाबीत, अम्मोनीत आनी थोडे मेयानीत झुजाक येतात. ताचे विरोध झुजोंक ते येतात आनी इतले ताचे दुस्मान सांगाता मेळोन ताचे विरोध झुजोंक येता आसतना त्या रायाक भिरांत दिसता. आनी ह्या वेळार तो कितें करता पळया. तो कितें करता, तो पयल्यान पयलें आमकां देवाचें उतर सांगता. तो सर्वेस्पराची सलाह घेवंक मुखार सरता. न्हय हेर कोणाची मगळ भावांनो आनी भयणींनो, बदलाक सर्वेस्पराची सलाह घेवंक तो मुखार सरता. ताचे उपरांत तो कितें करता, वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, ताचे उपरांत तो एक उपास परगट करता. उपास परगट करता. तितले मात्र न्हय, सगळ्या त्या जुदाच्या लोकांक देवा सरशीन तो हाडटा. कित्याक? त्या देवाची कुमोक मागोवंक, त्या देवाची कुमोक मागोवंक. आनी आमी पळयता तो त्या सर्वेस्पराच्या मंदिराक येता आनी ही अपुरबायेची उतरां, अपुरबायेचे मागणे त्या देवा समोर तो दवरता. पळया हे मागणे मगळ भावांनो आनी भयणींनो, चीत दिवन ऐकात. तो म्हणटा, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सर्गींचो राय न्हय, राष्ट्रांच्या सर्व राजांचेर तूं अधिकार चलयताय न्हय. तुज्या हातांत आसा पदवी आनी सकत, तुज्या हातांत आसा सकत आनी पदवी. तुजे विरोध रावोंक कोणूच सकना. ह्या देशाच्या निवास्यांक तुजे परजे इस्रायला मुखार धांवडावन तांचो प्रदेश तुज्या इश्टा अब्राहमाचे संततीक दिल्लो तुवें. आमच्या देवान न्हय, ती हांगा वस्ती करूंक लागली. तुज्या मानांक तांणी एक पवित्र स्थान बांदलें आनी म्हणलें, विघ्ना, तलवार, आवर, मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबे रावतले. कित्याक? तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमचे अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. पण मगळ भावांनो आनी भयणींनो, तो म्हणटा, आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां तूं निवारतलोय. पण मगळ भावांनो आनी भयणींनो, रायाचें मागणें त्या देवा समोर. उपरांत आमी कितें पळयता, थंयसर आमी पळयता
सर्वेस्पर त्या रायाक अशें म्हणटा, वो विशाल जमो पळोवन भियेनाकांत वा धैर्य सांडिनाकांत, कित्याक हें झुज तुमचें न्हय, बगार देवाचें. ही जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जाप त्या रायाक देवातावन आयिल्ली. तो म्हणटा, तुमचे विरोध झुजोवंक येवचो वो जमो पळोवन तुमी भियेनाकांत, कित्याक हें झूज मुजें, हांव तुमचे तर्फेन झुजतां. पळया त्या झुजा वेळार कितें जाता गे पळया. झुजा वेळार तो राय कितें करता गे म्हळ्यार 21वे वळींत थंयसर आसा. लोकांची सल्हा घेतल्या उपरांत ताणें थोड्यांक सर्वेस्पराक गितां गावंक नेमलें. तांणी पवित्र मुस्ताकी न्हेसोवन सैना मुखल्यान वचोंक जाय आसलें आनी अशें गायन करूंक जाय आसलें. त्या झुजा वेळार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, तें झुजतानाय सर्वेस्पराची स्तुती करूंक, सर्वेस्पराक गायन करूंक, सर्वेस्पराचो आधार मागून घेवंक तांणी थोड्यांक नमयारलें. देवा लागीं विनंती करूंक, आनी ते कितें करतले, ते अशें गायन करतले. सर्वेस्पराची वाखाणी करा, कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनांक ताकता. आनी असल्या उतरां मुखांत त्या देवाच्या विश्वासी मोगाचेर तांकां आसलेलो भवार्थ तांणी तो परगट केलो. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हें सगळें केल्या उपरांत त्या झुजाचो फळ कितें, हांव सगळें वाचूंक वचना. अखेरीक हांव तुमकां सांगता, थंयसर असलें एक वाक्य आसा. 30वी वळ अशें म्हणटा, अशें जेहोशाफाताच्या राजांत शांती आसली आनी ताच्या देवान ताचे भोंवतणी समाधान धाडलें. तांच्या देवान ताचे भोंवतणी समाधान धाडलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, अध्याय 20 वळ 1 तावन 30 तुमी वाचल्यार तुमकां कळटा. हें सगळें झूज मोगाळ भावन आनी भयणीनो न्हय रायान आनी ताच्या सैन्यान केल्लें, तें देवान केल्लें. कित्याक म्हळ्यार तांणी सर्वेस्पराची सल्हा काण गेल्ली, सर्वेस्परा मुखार ती आयिल्ली, सर्वेस्पराचेर तांचो विश्वास तांणी परगट केल्लो, सर्वेस्पराचो आधार तांणी मागल्लो, तांच्या झुजा वेळार सर्वेस्पराची कीर्त ताणें गायिल्ली. आनी सर्वेस्परान कितें केलें, तांचे विरोध आयिल्ल्या हर एका तांच्या दुस्मानांक ताणें संहार केल्लो. पळय थंयसर आसलेलें आनी एक वाक्य हांव तुमकां सांगता. तें झुजांत कितें जालें गे म्हणून थंयसर अशें बरयलेलें आसा. जुदाचो लोक अरण्यांतल्या बुरुजाक आयलो. तांणी दुस्मानाच्या जोम्यांचेर दीस घाली तेन्ना तांकां धरणेर पडलेली मोडी शिवाय वांसून उरलेलो कोणूच दिसलो ना. पळया, पयलें ताणें कितें पळयलें, तांचे विरोध, तांच्या झुजाक येवचो दुस्मानाचो येदो व्हड जमो तांकां भिरांत सयत दिसली. उपरांत ते देवा मुखार आयिल्ले आनी देवान त्या झुजाचें मुखेलपण काण गेल्लें आनी त्या लोकांक देवाक तें मुखेलपण काण घेवंक सोडुल्लें. आनी उपरांत ती कितें पळयतात, न्हय त्या दुस्मानाच्या जम्यांक बदलाक तांच्या मोड्यांक तांची मोडी पडलेली ते पळयतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आज आमी ह्या देवा समोर आयिल्ले आमच्या जिवितांत जायतें झूज
आमी झुजून आसां जावं पुरो विविध रितीच्या दुस्माना विरोध आमी आमचे झुज मुखल्या दिसांनी करूंक आसतले ह्या विशयान चिंता आसतना आमच्या बोवार येवचे कस पळयता आसतना सहज जावन आमकां भिरांत दिसता कवचेनी आमचे थंय येता आखांत आमचे थंय येता कितें जातलें परिस्थिती कशी रावतेली ही सगळीं सवालां मुखार बाबन आनी बेनिनो खंडीत जावन आमकां दसोवंक सुरू जातात आमी इतलेंच केल्यार पुरो जें कितें त्या जुदाच्या राया जोहोशाफातान केलें तें आमी करता आसतना जैत आमचें जाता तुमचें जाता सगळ्यांचें जाता तर मुखार बाबान आनी भयणींनो ह्या देवा समोर आमी आसा एक घडीभर जें कितें आमच्या जिवितांत आमकां दसून आसा तें आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया आमच्या सगळ्या समोर दवरया तसो तो आधार आमकां दिता आनी आमकां तो ह्या सर्वांतलें सुटका दिता ताचें बळ आमी वळखून घेवया ताणें दिवच्या त्या जैताचेर आमचो भरवोस आमी दवरया भिरांतें न्हय भावार्थान आमी रावया कवचेन न्हय आमच्या जिवितांतले सगळे कश्ट पयस वेतले आनी आमकां सुटका मेळटली समाधान आमच्या जिवितांत रास करतले म्हळ्यार भरवोशान आमी रावया तर आमच्या सांगाता रावन झुजच्या आमकां जैत दिवच्या त्या देवाक आमी वंदिया ताका अर्घां दिवया ताची स्तुती गावया कशें त्या रायान तांच्या झुजा मध्ये त्या देवाची महिमा गाव त्या देवाची कृत्यां वर्णव तांकां नेमलेंगी तशेंच आयच्या दिसा आमकांय देवान नेमला म्हणून आमी मानून घेवया वय आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या सांगांत आमच्या वळखींच्या मध्ये आमच्या सहज समार्या मध्ये जी कोण झुजतात जी कोण कश्टांत आसात जी कोण समस्यांत आसात तांच्या खातीर मागोवंक तांच्या खातीर विनंती करूंक आमकां नेमला तर ह्या समयांची स्तुती आमी करया आनी ताचें जैत आमी मागून घेवया अर्घां दितलो समयांक हांव अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो म्हज्या जिवितांत तुका स्वागत करतलो म्हज्या काळजांत तुका हांव घेतलो तूंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो सोमियाक अर्घां दितलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमियाक अर्घां दितलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो म्हजो राई म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समयाक अर्घां दितलो सगली म्हजी जिणी तुका समर्पितलो
तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार घासतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार घासतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बाळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बाळान चलतलो बाप्पा बाप्पा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयाक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्घां दितलो हर एक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयाक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्घां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो आख्खी जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुजो म्हजो राई म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो समियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां तुका समियाक जेजू अर्घां तुका समियाक जेजू पगला तुका समियाक जेजू पगला तुका समियाक स्तुति तुका समियाक जेजू स्तुति तुका समियाक जय जय जेजू तुका समियाक जेजू जय जय तुका समियाक हर्षितां जेजू तुका समियाक जेजू हर्षितां तुका समियाक महिमा जेजू तुका समियाक जेजू महिमा तुका समियाक आराधना जेजू तुका समियाक जेजू आराधना तुका समियाक हालेलुया जेजू हालेलुया हालेलुया मोगळ भवनाने बेनिनो कीर्तनकार आपल्या 28व्या कीर्तनांत पयले वळींत म्हणटा तुका सर्वेस्परा हांव उलो मारतां म्हजे कडपा म्हाका आयकूंक इन्कार करिनाका जर तूं म्हाका जाप दिनाय फणांत देवलेल्या परी हांव जातलो तो म्हणटा म्हाका बाबान बेनिनो जर सर्वेस्पर आमच्या मागण्यांक कान दिना आमचे मागणी तो आयकना आमी कशें जातले हांव फणांत आसलेल्या बरी आमी जातले हांव फणांत मोडी आसतात जीव नातलेले मनशां आसतात कितेंच करूंक तांक नातलेले मनशां आसात तांकां खंयच्याय रितीन कुमो करूंक सकनातलेले मनशां फणांत आसात तशें म्हाका भावनांनी बीन आमी जातले हांव म्हणून तो कीर्तनकार म्हणटा आनी उपरांत आमी पळयता तो हें प्रार्थना करता आनी सवे वळींत कितें तो म्हणटा पळया सर्वेस्पर जावं सदैव कित्याक म्हजे विनंतेचो थाळो ताणें आयकलो पळया तो देव त्या कीर्तनकाराक फणांत आसलेल्या मनशा बरी जावंक सोडिना बदलाक ताजो ताळो आयकता ताचे मागणें तो आयकता आमचो देव तसलो मोगाळ बाबान आनी बेनिनो कसल्याय फणांत आमी आसूंक पुरो आनी मुखार आमकां जिवीतच ना आमचें जिवीत आखेर जालें कोण ना असल्या भग्नांनी आमी आसा जावं पुरो पूण मोगाळ बाबान आनी बेनिनो जेन्ना ह्या देवाक आमी उलो मारता तो आमकां आयकता फंडार आसलेल्या मनशा बरी आमी केदाळाय उरोवंक तो आमकां सोडिना आनी उपरांत आमी पळयता 7वे वळींत कीर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें बळ
आनी ढाल ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता म्हाका आधार मेळ्ळो म्हजें काळीज उल्लासता म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दितां म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दितां पळया किर्तनकाराचें जिवीत कशें आरंभ जाता कश्टांनी तें आरंभ जाता फणांत आसलेल्या मनशा बरी आपूण म्हणून ताका बगता आनी तो त्या देवाचेर विश्वास दवरता अखेरीक ताचें जिवीत कशें जाता उल्हासांनी गायन करूंक सक्चत असलें जिवीत ताचें जाता किर्तनांत मंगळ भावना बीन आमी म्हणटा वय आमी वेताना रोडोवन वेता पूण पाटी येता आसतना आमी जी कितें आमी रोयलेलें आसा तें सगळें आमच्या खांद्यार घेवन आमी संतोशान येता देवा सरशी येता आसतना हेंच जाता मंगळ भावना आनी भयणीनो आमचें दूख वेता संतोश आमच्या काळजांत सदांच उरता त्या देखून परत किर्तनकार म्हणटा ओळ 30वें किर्तन ओळ 1 सर्वेस्पर हांव तुजी स्तुती करता कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय परत तो म्हणटा सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय हांव फणांत आसलो आनी हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका वयर काडलोय हांव बरो नातुल्लो म्हज्या जिवितांत कितेंच बरें आसलेलें म्हाका पळोवंक मेळनातलें आनी हांवें तुजे लागीं मागलें आनी तुवें कितें केलें तुवें म्हाका बरें केलें म्हगळ भावन आनी भयणीनो आमी विविध रितीच्या फणांत आसा जावं पुरो कश्टांच्या फणांत निराशेच्या फणांत समस्यांच्या फणांत सूख समजणेच्या फणांत ताका उलो मारा तो तुमकां वयर काडटा कितेंच बरेंपण तुमच्या जिवितांत जायना अशें तुमकां भोगता जावं पुरो तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत पळयता आसतना त्या भुरग्यांक तें कितेंय बरें जायतगी असलो आकांत तुमकां दिसता जावं पुरो तुमच्या भुरग्याचें नडतें पळयता आसतना असलो दुबाव तुमकां येता जावं पुरो तुमच्या घोवा विशयान चिंता ना तुमच्या बायला विशयान चिंता आसतना एक बरें काजारी जिवीत आमकां मेळातगी म्हणून तो आकांत येता जावं पुरो तुमची पिड्या विशयान तुमी चिंता आसतना एक बरें भलायके बरीत जिवीत हांव जिवंक सखणगी म्हणून दुबाव तुमकां येता जावं पुरो तुमच्या भुरग्यांनी कामां खातीर जावं पुरो करचें प्रयत्न पळयता आसतना या तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांनी तांच्या फुडारा खातीर बरेपणा खातीर भायल्या गांवांक इज्रायलाक या आनी इतर गांवांक वेचें प्रयत्न करता आसतना तुमकां भोगोवंक पुरो कांय बरेंपण जायतगी कांय एक बरें काम मेळोन ताचो फुडार बरो जायतगी जावं पुरो आतांच्या दिसांनी सैरीक मेळनातलेल्या वेळार आनी कितेंय तुमच्या जिवितांत जायनातलेल्या वेळार आमच्या कुटुंबांत कांय तरी बरेंपण घडातगी म्हळ्यार चिंताप तुमकां दुसता आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो ताचेर नदर घाला ह्या समयांचेर नदर घाला आनी किर्तनांत सांगलेल्या प्रमाणे हो देव तुमकां बरें करता होच विश्वास आमी घेवया ह्या विश्वासान आमी रावया आनी जें कितें देव आमकां बसयता तें आमकां मेळटलें म्हणलें भरवश्या अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सुमेस्तां उबी रावया मोगाळ भावन आनी भयणीनो देवाचें उतर आमी आयकुया सांत पावलोन रोमांकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप आमचे अस्खतकायेंत आमकां आत्म्यांचो आधार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान
उतरांनी उसारोंक जायना तें ओतमोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुट जाणा आसा तो देव आत्म्यांची कुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक सरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. एक घडीभर ह्या वचपाचेर थोडें ध्यान आमी दिवया. सांत पाऊल म्हणटा आमचे अस्कतकायेचेर आमकां आत्म्याचो आधार आसा. आत्म्याचो आधार म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो आधार. हो पवित्र आत्मो आमचे खातीर मागता, आमचे खातीर मागता. आमी कशें गरजेंत आसलेल्या खातीर मागता ओंगी आमचे पासत पवित्र आत्मो मागता. कित्याक आमी गरजेंत आसा, एक ना एक रितीचे गरजेंत आसा आनी आमचे वर्ती गरज आसा ती कितें म्हळ्यार त्या सारकी राजांत आमी पावची गरज आनी ह्या गरजे खातीर पवित्र आत्मा आमचे खातीर मागता. धर्मगळ भावान आनी भयणीनो, सुरवेर आमच्या हर एके अस्कतकायेंत आत्म्याचो आधार, ताच्या मागण्याचो आधार मागून हें गीत आमी गावया. तुमच्या सोम्याक दिन वाचूं हें बुकांत गीत नंबर 3.
भावी काळजात भावाचा गुण ये तू भावी काळजात भावाचा गुण ये पवित्रात्म्या आमचे देवा ये दुःखांचे बदलो संतोष ये पवित्रात्म्या आमचे देवा ये दुःखांचे बदलो संतोष ये हालेलुया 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 येशू जेजू ख्रिस्त आमच्या कतकाया वेळार जे कितें मागा जाय म्हणून आमकां कळीत नासलेल्या वेळार आमचे खातीर मागोंक आमचे खातीर विनंती करूंक आनी तुजो आधार आमकां मेळाशें करूंक तुवें आमकां आत्म्यांक दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना आमचेर हर एकल्याचेर आत्मा तूं धाड हर एका वेळार हर एका कश्टांत हर एका संकश्टांत तूं आमच्या पासत विनंती करून दे आणि प्रत्येक जाण हांगासर असलेल्या हर एकल्या पासून विनंती करून तांच्या जिवितांत जे कितें तांकां उपकारता जे कितें तांकां गरज आसा जे कितें तांचें जिवीत बरें करता जे कितें तांकां तांच्या जिवितांत अदीक अदीक तांकां हर रितीचें समाधान संतोष दिवंक शकता तसलें देवातांत मागून घेवंक हो पवित्र आमकां हर एकल्यांक आधार दिवंक दी आनी आमकां गरजाचें सगळें तुज्या तावन तो फावो करून दी म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुजी ससा मी मागता हालेलुया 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 अर्खां तुका सुम्यां जेजू होगलाप तुका सुम्यां जेजू स्तुति तुका सुम्यां जेजू वंदन तुका सुम्यां जेजू महिमा तुका सुम्यां जेजू हालेलुया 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 आमी सुम्यां संबोश्या मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी आयकल्ल्या वाचपाचेर मोठो नियाळ आमी करया सांत पावलो रोमांकारांक बरोवन म्हणटा आमच्या अस्कत कायेंत आमकां आत्म्यांचो आदार आसा हांगासर कसले अस्कत काये विशांत सांत पावलो उलयता हें समजून घेवचें अति गरजेचें आमी सांत पावलोच्या उतरांचो संदर्भ आमी पळयलो जाल्यार तो हाचे फुडें खंयच्या विशांत उलयता की म्हळ्यार नवे सृश्टे विशांत उलयता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा विशांत तो उलयता आनी ह्या विशांत उलोवन तो म्हणटा प्रत्येक जावन रोमांकारांक बरयलें पत्र तुमी काडलें जाल्यार 18व्या अवस्वरांत ह्या 8व्या अवस्वरांत 18व्या उपरांतल्या वळींनी तो म्हणटा आमी त्या नव्या सृश्टे थंय वेतेल्या आनी थंयसर रडणें आसचें ना दूख आसचें ना मरण आसचें ना कित्याक त्या सोम्यान थंय देव सगळें नवें करता सगळें नवें करता मोगाळ भवन आनी भयणीनो पूण आमी आमच्या सालत्या जिवितांत पळयता आसतना बोवारीं पळयता आसतना आमकां कितें दिसता कितें दिसता ह्या संवसाराक पाताक आयिल्ल्या त्या दिसा तावन ह्या दिसा बारेक पडलेल्या संवसाराक आमी पळयल्या बरी आमकां दिसता पडलेलो संवसार वो दूख तशेंच आसा पिडा तशीच आसा आकांत आसात निराशा आसा
बेजाराय आसा. आनी असल्या वक्ता म्हाका बाबान आनी भयणीनो नवे सृश्टे विशांत दूख नतलेल्या मरण नतलेल्या कितेंच पण नतलेल्या त्या राजा विशांत आमकां समजोंक सयत कश्ट त्या बरोवशान जियोंक कश्ट कित्याक म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांक दिसचें हें पूण जें कितें आमकां बसयलेलें आसा तें आमकां आमच्या दोळ्यांक दिसना. आनी त्या देखून आमकां मुखार कितें मेळोवंक आसा कितें राखोन आसा तें कितें म्हणून आमकां कळना देखून कितें आमकां समजना देखून आमकां समजनातलेलें आमकां मागूंक जायना न्ही. कस जातात मागूंक कस जातात. आनी सांग पावल जाय की आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार ही जावन आसा आमची अस्कतकाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ही जावन आसा आमची अस्कतकाय. कित्याक म्हळ्यार बसयलेलें एक आसा पूण आमी कोणेंय तें पळोवंक ना. बसयलें आसा मात्र पूण आमच्या सालते जिणेंत आमी निराशास आसा. संवसार पडलेलो आमकां पडलेलो तसो आमकां दिसोनूच आसा. आनी त्या देखून असल्या एका संदर्भात त्या सर्गी विशांत चिंतचें आनी त्या खातीर मागचें आमकां जाय की कश्टांचें जाता. आनी असल्या अस्कतकायेंत मगळ बाबान आनी भयणीनो आमकां मागोवंक कस जातात. आनी सांपाल आमकां सांगता मगळ भावनी म्हणून एकच एक तो आमकां सांगता तें कितें म्हळ्यार ही आशा आमी दवरूंक जाय. ही आशा हो अत्रेक आमी दवरूंक जाय. आनी एक दीस हे सगळे कश्ट वेतेले आनी त्या राजाक आमी पावतले. तें राजांत तें कशें आसा कितें आमकां कळना पूण तें आमचें जातलें म्हळ्यार बरोवशान जर आमी त्या सोम्या समोर आसता येता आनी मागता तवळ मगळ बाबान आनी भयणीनो हो आत्मोंस आमचे भितर आसचो तो आमी पवित्र आत्म्याची तेंपलां जाल्या आमच्या पवित्र स्नाना मुखान हो आत्मो आमचे पसत तें वर्तें मागणें करतलो म्हणून सांपावल आमकां सांगता. त्या देखून आमी करी जाय जाल्यार इतलेंच ही आशा घेवन आमी त्या सोम्या समोर हर एक पटी येवंक जाय. दुसरी संगत मगळ भावना भयणीनो दुसरी गजाल आमी हांगासर समजाचें कितें म्हळ्यार जायते पावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमी बरें म्हणून चिंता तें जायते पावटी आमकां बऱ्याक पडचें न्हय जाता. बऱ्याक पडचें जायना तें जें कितें आमी वायट म्हूण चिंता तें निजाय की आमच्या बऱ्याक पडलेलें आसता. ती जावन आसा घुसपड. पळया एक दृश्टांत आमी दिवचें जाल्यार कस्ट इंग्लिशांत आमी ट्रिब्युलेशन म्हणटा. कुणीय एकलो म्हाका कश्ट धाड म्हणून मागता गे सांगा. कुणीय एकलो म्हाका कश्ट धाड म्हणून मागता गे सांगा. मागना न्ही गे. असले कश्ट एक पटी देवाक काड म्हणून मागता सोडल्यार कोणी म्हाका कश्ट दी म्हणून कोणी मागना. कित्याक मागना गे म्हळ्यार कश्ट एका रितीन पाड वायट म्हणून आमी चिंता न्ही गे. आमी चिंता पूण जायते पावटी मगळ बाबान आनी भयणीनो कश्ट बरें कश्टांत बरेंपण मेळटा गी ना. आमी वाडटा पळय कश्ट मेळटा आसतना आमी वाडटा.
एक पटी कष्ट फूट केल्या उपरांत आमी धैर्यान भरता न्ही गे आनी एक पटी कष्ट येता आसतना हो ते धैर्यान ते कष्ट फूट करूंक आमकां साध्य जाता आमकां साध्य जाता जायते पावटी पळय मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या कश्टां वरवीं आमी जायती लिसांवां शिकता न्ही गे कश्ट आयलेल्या वेळार जिणयेचीं लिसांवां कितलीं आमी शिकता पळय कश्ट जायते पटी बरें हांव ह्या दिसांनी एक सिरीज पळोवन आसा तें कितें म्हळ्यार द क्रावन म्हणून द क्रावन आनी थंयसर एकलो राय आसा प्रिन्स क्वीन एलिझाबेथ सेकंड हिचो पती फिलीप आमी पळयता राणयेचें कुटुंब तें रायांचें कुटुंब तांच्या भुरग्यांक सपरेट शिक्षण आसता न्ही सपरेट शिक्षण आसता आनी वो फिलीप कितें करता गे म्हळ्यार तांच्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन व्हडलो पुतू चार्ल्स म्हणून हांव चिंता ताच्या उपरांत मागीर एंड्रू ताच्या उपरांत एकलें धूव तांकां आसा मागीर एकलो आसा म्हूण चिंता आतां चार्ल्स राय जावन आसा तांकां तो एका दुसऱ्या पयसल्या एका स्कॉटलँडाच्या एका इस्कॉलाक धाडटा थंयसर त्या हॉस्टेलांत रावंक पळया हांगासर रयाळ कुटाम कांय कसनात तो त्या इस्कॉलाक धाडटा थंयसर पळया तांकां काम आसा वावर आसा आनी कितें गादे कोसोवंक आसात आनी कितें पुरो करूंक आसा आनी दुसऱ्या भुरग्यां वट्टूक ताणें हुंदून रियोंक आसा आनी रायाचें चिंता कितें म्हळ्यार तो म्हणटा दीस इज नॉट द रियल वर्ल्ड in palace you're in a palace this is not the real world is outside त्यादकून तो भायर धाडटा आनी तो म्हणटा असले कश्ट तूं काडटा आसतना असले कश्ट तूं फूट करता आसतना यू आर ग्रोईंग बरो एक राय तूं जाताय आनी एकल्याचे कश्ट तूं समजोवंक शकताय उपरांत तुझे रायपण बऱ्या रितीन तूं सोलूंक सोक्सो एक राय जाताय पळया मगळ भावनार बेनीनो चिंता पळया त्या देखून कस नातलेल्या त्या पॅलेसांत तो तांकां रावयना बदलाक कश्टांच्या जिणयेक तो तांकां धाडटा कश्टांच्या जिणयेक तो धाडटा त्या देखून जायते पावटी आमी कितें करता म्हळ्यार आमी कश्ट मागना कश्ट आमी तिरस्कार करता आनी एक पळया समृद्धी थोडे फावटी आमी चिंता समृद्धी बरी म्हणून न्ही गे वय की न्ही समृद्धी बरी म्हणून आमी चिंता आनी त्या खातीर आमची समृद्धी येवच्या खातीर आमच्या घरांनी दुडू भरचे खातीर आमी कितलें प्रयत्न करता न्ही गे कितलें प्रयत्न करता आमी ग्रस्त जावचे खातीर न्ही गे पूण आमचे एक्सपिरियन्स कितें आमकां सांगता समृद्धी एका हंतार बरी वय पूण जायते पावटी ते कितें करता देवातान आमकां पयस व्हरता वय की न्ही मोज मस्तेचें जिवीत जियोंक करता नाना रितींच्या पाड सवयांक आमकां वळोग करता आमच्या भुरग्यांक दुडू जायतो मेळटा देखून वठार ते करशितात ड्रग्स आनी कितें म्हणून ताच्या फाटल्यान येतात थंय बापय या आवय इतल्या कश्टांनी घोळटात हांगासर भुरगीं जायते पयशे मेळ्ळे देखून बायक काण घेतात व्हडले घालत करना पळय वेतात आनी एक्सिडेंट जावन मरतात जाता गे तशें व्हडली मोबायल्स हाडटा ते हाडून खंयच्याक एका संवसाराक ते रिकतात पयलीं दिसा एक न्यूज पळयलें एकलो
13 वर्सांचो भुरगो ताच्या प्राय 18 म्हणून काणसून जी कितें वडांचे ॲप्स आसात पळया आमी डेटींग ॲप्स म्हणटा डेटींग ॲप्स भुरगो 13 वर्सांचो आपणाची एज 18 एंड अबाव जाल्या म्हणून सांगून त्या डेटींग ॲपार वचून कितें सगळें ताणें केल्लें त्या विशयांत आमी पळयता पळय मगळ भवन आनी बेनिनो आमी चिंताव तें बरें म्हणून पूण जायते फावटी तें वायट त्या देखून जायते फावटी आमी चिंताव समृद्धी बरी म्हणून आनी त्या खातीर समृद्धीत आमी मागता न्ही गे कश्ट मागीन हांव समृद्धी आमी मागता त्या देखून मगळ भवन आनी बेनिनो आनी एक ल्हानशें एक एग्जाम्पल हांवें दिवयेत आतां भुरग्यांक कँडी न्ही गे कँडी आं तांकां खावंक बारीस आशा न्ही गे बारीस आशा केदळाय ती आयस कँडी दिल्यार तें बरें न्हय म्हणून आमकां कळीत आसा कोणाक कळीत आसा वडिलांक कळीत आसा न्ही गे तांचें पोट पाड जाय तांची भलायकी पाड जायत म्हणून आमकां कळीत आसा पूण भुरग्यांक तें कळीत आसा गे भुरगीं तेंत विचारतात न्ही गे भुरगीं कितें विचारतात तांकां रुचीचें तेंत विचारतात पूण अखेरीक डिसायड करचें कोणें पेरंट्सांनी कित्याक पेरंट्सांक कळीत आसा तुमकां खंयचें बरें गे म्हणून न्ही गे आमच्या आत्मीक जिवितांत तें मगळ भावनांनी बेनिनो कश्ट या समृद्धी कितें आमकां बरें म्हणून डिसायड करचें कोणें देवान डिसायड करचें देवान आमकां कळीत जायना आमच्या आतां आमच्या जिवितांत कश्ट जाय गी समृद्धी जाय गी खंयचें आमकां बरें म्हणून वी कॅनॉट डिसायड त्या देखून मगळ भवन आनी बेनिनो आमकां कितें जाय आमकां एकल्याचो आधार जाय जाका संपूर्ण समजणी आसा ताचो आधार जाय आमची समजणी उणी आमची समजणी लिमिटेड त्या देखून आमचें तें आसो पवित्र आत्मो आसा पळया ही नोज एवरीथींग बिकॉज ही इज गॉड ही नोज एक्झॅक्टली वॉट इज गुड फॉर अस एंड वॉट इज नॉट गुड फॉर अस what helps us and what doesn't help us he knows perfectly आणि त्या देखून मगळ भवन आनी बेनिनो आमी आत्म्याचो आधार सोदी जाय तो आमकां कितें गरजेचें तें आमकां तो दिता प्रस्तुत तुमच्या जिवितांत कश्ट आसा जावं पुरो तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत कश्ट आसा जावं पुरो कितें गे अनवर आसा जावं पुरो who knows that may be good for you they may be good for you accept them स्वीकार कर देवा तुजी खुशी जावं पुरो जे कितेंय तूं बरें या कश्टांत हाडटाय जावं पुरो म्हाका कळीत ना आत्म्या म्हाका कुमोग कर जावं पुरो तुवें आशेवची समृद्धी तुका मेळना जावं पुरो तुवें आशेवची समृद्धी तुका मेळना जावं पुरो ती तुका फायद्याक जायना पडना जावं पुरो त्या वरवीं तुका जावं दी तुज्या कुटुंबाक जावं दी तांतू तितलें बरेंपण येवच्या बदलाक वायट जाता जावं पुरो त्या देखून देव तुका समृद्धी दिना जावं पुरो who knows we do not know त्या देखून कश्टा वेळार नश्टा वेळार देव म्हाका आयकना देव म्हजो मोग करिना नो दे आर नेगेटीव थॉट्स देवा तुका कळीत आसा कितें बरें म्हणून तें म्हाका म्हज्या भुरग्याक आमकां फावो कर एकल्या सैरीकच मेळना जावं पुरो काजार जाच्या जिणेंत जावं पुरो कोणाक गोत्तो काजार जाल्यार ताच्या जिवितांत आनीक कांय व्हडले अनवर घडत जावं पुरो त्या देखून गॉड मे बी स्पेरिंग हिम ऑर हर फ्रॉम दॅट ग्रेट ट्रबल ताच्या गिताणें हांव करचें तच मुखासून व्हरचें ताका कितल्याक बरें जावंक पुरो who knows we do not know आनी असल्या संदर्भार मगळ भवन आनी बेनिनो आत्म्याचो आदार आमकां गरज त्या देखून ह्या असल्या अस्कत कायेंत
ही आमची निजायकी आसतात काय मगळ बावन म्हणून कितें आसतात काय की म्हळ्यार आमकां कळना वॉट इज गूड फॉर अस एंड वॉट इज नॉट गूड फॉर अस आनी त्या देखून असल्या संदर्भात आमी कितें करूंक आसा त्या सुम्या लागीं येवंक आसा त्या आत्म्याचो आधार आमी मागूंक आसा आत्म्या तूं म्हज्या पासून विनती कर तूं म्हज्या पासून माग आनी त्या देवातावन म्हाका निजायकी कितें बरें आसा तें म्हाका मागोवन धाड आनी जें कितें असल्या भावार्थान उरल्या उपरांत असल्या मागणें केल्या उपरांत जें कितें आमच्या जिवितांत आसा जाता तें आमी एक्सेप्ट करता आसतना मोगाळ भावन भयणीनो तें आमी घेता आसतना पळया उपरांतलो वांटो तो विभिन्न जावन आसता दुसरो जावन आसता तुजें जिवीत शांतीचें जाता समाधानाचें जाता संतोशाचें जाता कित्याक जें कितें देवान बसयलां तें तूं घेताय तें तुका फावो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जें कितें तुवें आशेलां तें तुका मेळना जावंक पुरो उडासो वरा जें कितें तूं अत्रेकताय तें तुका मेळना जावंक पुरो जें कितें देवान निर्मिलां देवान आशेलां तें तुका फावो जाता आनी तें मात्र तुजें जिवीत बरें करता तुजें जिवीत नंदन करता तुजें जिवीत समाधानाचें संतोशाचें करता आमेन अर्गान तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू ही चिंतपां मतीन दवरून मोगाळ भावन बिनिनो हे आमच्या सुम्यांतावन आमकां जण एकल्याक कितें गरजेचें कितें आमकां फायद्याचें आसा तें आमकां लाभय ज्या कोणा खातीर आमी मागोवंक आयिल्ल्या तांकां सगळ्यांक जें कितें तांकां बरें करता तें फावो कर आनी तुवें फावो केल्लें तें भावार्थान स्विकार कर तांणी जिवितांत फुडें वचूंक मुखार वचूंक तूं तांकां आधार दी म्हणून मागोवन सुम्यांचें बेसांव घेवंक आमी आयतें सव्या गव्यां गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता प्रार्थोया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना